लुकाचें शुभवर्तमान. एकदां कांय सादुकी जेजूशी आयले. ते पुनर्जिवनपण ना म्हणटात तसले मनीस. तांणी ताका हो प्रस्न घालो, गुरुजी, मोयजेसान अशें आमकां बरोवन दवरलां, कोण एकल्याचो लग्न जाल्लो भाव भुरगें बाल नासतना मरत जाल्यार ताच्या भावान ताचे बायले लागीं लग्न जावचें आनी आपल्या भावाक सोसोत उत्पन्न करची. तर 7 भाव आसले. पयलो लग्न जालो आनी भुरगें बाल नासतना मेलो. मागीर दुसरो आनी ताच्या उपरांत तिसरो तिचे लागीं लग्न जालें. तेच परी 7 जाण सोसोत दवरिनासतना मेले. सगळे वयर निमाणी बायलूय मेली. तर 7 जाणांची पोतीन ती जाल्ली म्हणटोच मेल्ली मनशां पुनर्जिवन जातली तेन्ना तांच्या भितरल्या कोणाची पोतीन जातली ती? जेजून तांकां सांगलें, ह्या युगांतलीं मनशां दादले लग्न जातात आनी बायलांक लग्न करून दितात, पूण त्या दुसऱ्या युगाक आनी मेलेल्यांतल्या पुनर्जिवनपणाक जी कोण पुरती जाल्ली मेळटीत तांचे मदें लग्न जावप आनी लग्न करून दिवप आसचेंच ना. तांच्यान आनीक मरूंक जायना. ती देवदूता सारकी आनी पुनर्जिवनपणाचीं भुरगीं देखून तीं देवाचीं भुरगीं. मेल्लीं मनशां परतीं जिवन जातात म्हूण मोयजेसानूय जिलकुटाची खबर सांगता थंय दाखयला. थंय तर सर्वेस्पराक तो आब्रामाचो देव, इजाकाचो देव, जाकोबाचो देव म्हणटा. देखून मेलेल्यांचो न्हय बगर जिव्यांचो देव तो. ताच्या मुखार सगळीं जिवी. शास्त्रांतल्या कांय जाणांनी म्हणलें, गुरुजी, तुवें बरें सांगलें. आनी त्या उपरांत कोणाकूच ताचे कडेन कसलेय विचार करूंक कालीज जालें ना. देवाचें उतर हें.